बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्ग देवाचें सिंहासन भुंय ताचे पांयांची मणी. तरी ह्या पांयांच्या मणयेचेर ताच्या पांयासनाचेर आमकां ताचें आराधन करूंक देव आमकां फोव करता. तर बोपय सक्रामेंतान जेजू कोहडा मोगान आमी स्वागत करया आनी गावयान तें गीत आमच्या कांताराच्या बुकांत K15 K15 पान नंबर 150 पेज नंबर 155. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಸಿಂಹಾಸನ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ನರ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ, ನರ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ. ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ, ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹವ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹವ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ, ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. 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 ರೋಗವ ನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರದಾಯಕನೇ. ರೋಗವ ನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರದಾಯಕನೇ. ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ, ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ. ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ,
ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾಸಾಗರನೇ, ಬನ್ನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ, ಬನ್ನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ನರ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ, ನರ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ, ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ, ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. सा माथेवाच्या वांजेलांत आबोस्वर 13 40 आणि 7 वळी तावन 50 वळपर्यंत देवाचें उतर आमी आयकुया, वाचया आनी जीत दिवन आमी तांचेर ध्यान करया. Gospel of Saint Matthew chapter 13 verses 47 to 50. परत्यान सर्गीचें राज्य एक जाळा बरी, परत्यान सर्गीचें राज्य एक जाळा बरी. तें दर्यांत उडयतस सर जिन्साची मासली तातूंत सांपडटा. तें दर्यांत उडयतस सर जिन्साची मासली तातूंत सांपडटा. जाळ भरल्या उपरांत तें वडतात, जाळ भरल्या उपरांत तें वडतात आनी वेळेर बसोन मासली विंचतात, वेळेर बसोन मासली विंचतात. बरी मासली भाटयांनी भरतात, बरी मासली भाटयांनी भरतात आनी नाकारी भायर उडयतात, आनी नाकारी भायर उडयतात. ते परी घडतलें संवसाराच्या अंत काळार, ते परी घडतलें संवसाराच्या अंत काळार. देवदूत वेतेले, देवदूत वेतेले आनी खोट्यांक बऱ्यान तावन वेगळे करतले, खोट्यांक बऱ्यान तावन वेगळे करतले. उज्याच्या आगट्यांत उडयतले, उज्याच्या आगटांत उडयतले. थंय जातलो विळाप आनी दांत किर्लोणी, थंय जातलो विळाप आनी दांत किर्लोणी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हालेलुया. पळय मोगाचें न्हू, देव जाळ उडयता, देव मासली धरता. सगळ्या मनशाकूळ जावन आसा तो दर्यो वा तो सरोवर, तें तळें ह्या न्हंय, तातूंत देव जाळ उडयता. हर एकल्यांक सर्गींच्या राजाक तो कशें जाळ एकठांय करता की आमकां तो एकठांय करता. आमी त्या सर्गींच्या राजाक सासणीक जिविताक योग्य जायजे म्हणून तो आशेता. देखून हें संवसारी जिवीत ताणें आमकां फावो केलां. बोबोई सक्रामेंताचें आराधन करचें म्हळ्यार सोमयाक आमच्या जिवितांत आमी स्वागत करचो आनी सोमयाक आमच्या जिवितांत आमी जागो दिवचो. जर तर सोमयाक आमच्या जिवितांत आमी स्वागत करता, ताका आमी काळजांत म्हणया, काळजांत म्हज्या, मनांत म्हज्या, कुटुंबांत म्हज्या, कश्टांत म्हज्या, भोगडांत म्हज्या, चिंतनांत म्हज्या, जेजू जेजू तूं ये, रावोंक जेजू तूं ये. आमच्या कंताराच्या बुकांत कंतार नंबर L2 पान नंबर
150 कळसान म्हज्या मनान म्हज्या कळसान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू जेजू तुये रावोंक जेजू तुये जेजू जेजू तुये रावोंक जेजू तुये कळसान म्हज्या मनान म्हज्या काळजान म्हज्या मोनान म्हज्या जेजू जेजू तुये रावोंक जेजू तुये जेजू जेजू तुये रावोंक जेजू तुये जेजू मोगाळ तुये जेजू मोगाळ तुये जेजू मोगाळ तुये जेजू मोगाळ तुये जेजू जेजू तुये रावोंक जेजू तुये जेजू जेजू तुये रावोंक जेजू तुये काळीज म्हजें मोगान भरतू काळीज म्हजें मोगान भरतो काळीज म्हजें शांतीन भरतू काळीज म्हजें शांतीन भरतो जेजू जेजू भरतू मोगान शांतीन भरतू जेजू जेजू भरतो मोगान शांतीन भरतो बायेसुवे ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾಯೇಸುವೆ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ನೀ ಬರಲು ನನ್ನ ಬಾಳೆ ಸೊಗಸು ನೀ ಬರಲು ನನ್ನ ಬಾಳೆ ಸೊಗಸು ഇരുളಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಾಗಿ ನೀ ಬಾ ഇരുളಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಾಗಿ ನೀ ಬಾ ನೋವಲ್ಲಿ ನಲಿವಾಗಿ ನೀ ಬಾ ನೋವಲ್ಲಿ ನಲಿವಾಗಿ ನೀ ಬಾ ಬರಲು ನನ್ನ ಬಾಳೆ ಸೊಗಸು ನೀ ಬರಲು ನನ್ನ ಬಾಳೆ ಸೊಗಸು ಕಣ್ಣೀರನು ಒರೆಸಲು ನೀ ಬಾ ನೀರನು ಒರೆಸಲು ನೀ ಬಾ ನನ್ನ ದುಃಖವ ನೀಗಲು ನೀ ಬಾ ನನ್ನ ದುಃಖವ ನೀಗಲು ನೀ ಬಾ ನೀ ಬರಲು ನನ್ನ ಬಾಳೆ ಸೊಗಸು ನೀ ಬರಲು ನನ್ನ ಬಾಳೆ ಸೊಗಸು ನೀ ಬರಲು ನನ್ನ ಬಾಳೆ ಸೊಗಸು
ನೀ ಬರಲು ನನ್ನ ಬಾಳೆ ಸೊಗಸು ನೀ ಬರಲು ನನ್ನ ಬಾಳೆ ಸೊಗಸು ನೀ ಬರಲು ನನ್ನ ಬಾಳೆ ಸೊಗಸು तामिळनाडूंत तिरुप्पूर म्हणलो एक गांव आसा थंय थावन एक भयण फोन करून सांगता तिच्या जिवितांत देवान अद्भुतां केलीं आश्चर्यां केलीं महत्कार्यां केलीं पिडा गूण करून तिका बरी भलायकी दिली तिच्या हृदयार ब्रेस्टांत एक फळ उदेलें आनी तें वाडलें डॉक्टरला गेल्या वेळार डॉक्टरांनी परीक्षा कर म्हळें जिवाक अपाय आसा ऑपरेशन करीचें जाता तितलें बेगीन किमोथेरपी या रेडिएशन करीचें पडटलें कॅन्सर तें बरें जायचें तुवें भुरगीं आसात ल्हान वाडोवंक आसा कुटुंबाची मोगाची आनी ती कोणें तिका धाडलें दैवीक रेत्री मंदिराचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान सदांय ताका लिंक मेळटलें सदां न्ही तिणें पळोवंक सुरू केलें आनी दिंबियेर पडोवन मागोवंक सुरू केलें स्वामी हांव म्हजी दया कर स्वामी हांव म्हजी काकूत कर स्वामी हांव म्हाका योग्य कर ती म्हणटा तिचें पातक रडली ती आनी देवाक तिणें उलो मारलो देवाक तिच्या जिवितांत तिणें स्वागत केलो आनी दीस वेता वेताना तिका चड आनी चड धैर्य मेळ्ळें भावार्थ मेळ्ळो विश्वास मेळ्ळो देव आपणा सांगता आसा देव म्हजी सगळीं पातकां बक्षिता देव म्हजी सगळीं पिडा गूण करता देव म्हजो मोग करता आनी थोड्या दिसां उपरांत डॉक्टरांनी लागीं वचता आसतना डॉक्टरांनी संपूर्ण ताचे बायोप्सी रिपोर्ट्स आनी काण पळयता आसतना डॉक्टरांनी म्हळें ताका ताची ऑपरेशनाची गरज ना बायोप्सी रिपोर्ट सगळे नेगेटीव आयल्यात आनी ती देवा घर घाणी होकलाप दितात समी जेजूनच सगळे रिपोर्ट्स नेगेटीव करून सोडल्यात म्हणजे पॉझिटीव ना कितेंच पिडा ना कितेंच बॅक्टेरिया ना कितेंच व्हायरस ना देवान म्हाका बचाव केला देवाक ती अर्घ आनी होकलाप दिता हांगासर गेले त्या हप्त्यांत ह्या जागांचेर येतरी आसले लगभग 20 जण ह्या जाग आमचे एसुडीचे दुसऱ्या गांवचे केरळा आनी कर्नाटकांत ह्या बॉम्बे हांगासर वावुरचे ह्या जाग हांगासर येतरी करनासले आनी काल तांचे पैकी थोड्या ह्या जागांक हांव फाटीं पावूंक गेल्ल्या वेळार कोडयाळांत थंयसर एकल्याच्या घरा गेलो थंयसर तांणी तांचें तोट दाखयलें तांच्या तोटांत जायते वाळचे भाजयेचें तोट आसा तशेंच सांगातास कारातें आनी बोबळीं आनी घोसाळीं विविध तरांची वनस्पती तरकारी वेजिटेबल्स तीं करतात सब्जी तीं करतात आनी थंयसर तोटाक वता आसतना ती भयण म्हाका म्हणटा थंयसर वावर करता आसतना तिका जायते पेंकट दुखू तंत्रागांठी दुखू आंग पांग दूख जाता तिका आसलें सोसूंक जायनातलें ती हांगासर जायते फावटी रेतेरेक आयल्या ह्या कोरोना व्हायरस वरी रेतेर करूंक जायना देखून ती सकाळीं तें आराधन पळयता मिसाचें बलिदान पळयता थंयसर ती देवा लागीं मागता आसतना ती म्हणटा तिका बळ मेळ्ळें सकत मेळ्ळें तिची सगळी कुडीची पिडा आनी दूख सगळी नपय जाली आनी तिचें सगळो वावर करूंक त्या शेतांत बाटांत काम करूंक तिका स्वामी जेजूस बळ दिता पळय मोगाचें आमी स्वामियाक सोदता आसतना स्वामी आमच्या जिवितांत येता आसतना तो आमकां बरी भलायकी दिता माथ्या थावन पांया पर्यंत आमच्या कुडीच्या सर विश्वांक तो बरी भलायकी दिता आमची दुखी पयस करता आमची पिडा गूण करता आमच्या कुडींत असले बॅक्टेरिया व्हायरस सगळें खाण सोडता ताची वर्त्या तरान आमकां आध्यात्मीक वाडावळ आमकां दिता आमकां सासणाच्या जिविताक त्या सासणाच्या सासणा देवा सांगता जियोंक तो आमकां तयार करता देखून ह्या संवसारांत देव आयच्या वांजेलांत हांवें बसल्या वांजेलांत थंयसर म्हणटा सर्गींचें राज म्हळ्यार एक मासली पाकतेल्यान जाळ उडयल्या बरी ती रामपोणी म्हणटात हांवें ड्रॅगनेट तें उडयल्या वेळार उदकांत कांयच सोडिनासतना सगळ्यां रयता मनशा कुळान मोगाचें न्हू देव हर एकल्यांक आपयता सगळ्यांक कोणाक सोडिना थांग ल्हान व्हड काजर जाल्लो काजर जायनासलो ह्या जाग धार्मीक या लायक शिकलोलो शिकनातलो ग्रेस्त दुर्बळो गांवचो शारांत आसलो सगळ्यांक देवाच्या राजाक आपोणें आसा सर्गीच्या राजाक आमकां हर एकल्याक आपोणें आसा पूण जाळ वण मासली पाकतलो तडीर बसोन ती मासली बरी करून तो पारखिता आनी मासली पारखीत आसतना जे कितें नाकारी मासली आसा ती काण उज्यांत उडयतात बरी मासली मात्र तो व्हरता म्हणजे व्हरतो संदेश हांगासर आसा व्हरती शिकोवण हांगासर आसा आमी देवाच्या रासाक योग्य जायचें देवाक उलो मारता आसतना देव आमची पिडा गूण करता आमचे नश्ट
पयस करून आमकां मुनाफो लाभ आशिर्वाद बेसांव ग्रेस काय आर्थीक आशिर्वाद आमकां दिता. जे कितें आमी मागता देवा लागीं फावो करता. ह्या दिसांनी थोड्यांनी फोन करून सांगलें जायत्या वर्सां जावन सैरीक जायनात ती सैरीक जाली. जायत्या वर्सां जावन भुरग्यांचें देणें जायनातलें भुरग्यांचें देणें जालें. तांचो जागो नावार जावनातलो जागो नावार जालो. उदक बांय कोट्टा आसतना उदक मेळनातलें उदक मेळ्ळें. हाजे आपण विजमितां देव करता. पूण आमी सर्गींच्या राजाक योग्य आसां की ह्या आमी नाकारी जाता. म्हाका न्हू आमी स्पोर्ट्स खेळटा आसतना आमी जाणा हांवें पळयलां हाय जंप करता आसतना हांवें हाय जंप करूंक प्रयत्न केला. थंयसर एक बडी आसता उबारायर तितल्या वयर जावन उडल्यार मात्र तुका थंयसर त्या कॉम्पिटिशनांत तुका थंयसर प्रवेश आसा. जर तर तुका उडोवंक जायना ती बडी सकला धरूंक जायना. थान तूं उडल्यार बडी आणकी वयर वयर व्हरन कितले वयर तुका हाय जंप करूंक जाता की म्हणून ते पळयतात आनी तुका इनाम प्रायज दितात. देखून सर्गींच्या राजान ती तशेंच देव म्हाका तुका एक मौल्य आमकां एक माप दिता. आमी जिवितांत पवित्र जावंक भाग्यवान जावं. आमी जर तर पवित्र भाग्यवान जायना देवाच्या त्या योग्यतेक आमी फावो जायना आमी सर्गींच्या राजांत भायर खाण उडोवन त्या सासणाच्या उज्याक फावो जाता. देखून सोम्या लागीं येता आसतना सोम्याची उतरां जसो म्हजो सर्गीचो बाप संपूर्ण गी तुमी जाया संपूर्ण. जसो हांव तुमचो देव पवित्र गी तुमी जाया पवित्र. जसो हांव भाग्यवान गी तुमी जाया भाग्यवान म्हणून जेजू आमकां उलो दिता. देखून आमच्या जिवितांत देवाचें आशिर्वाद आमी जोडिचे जाल्यार आमी सोम्याक आमच्या जिवितांत स्वागत करी जाय. चड मोगाचें आमी जायचे चड काकुतीचे बिरमतीचे दयाळ्याचे बऱ्या करण्याचे आमी जायचे चड मागण्याचे आमी जायचे चड भोगसण्याचे आमी जायचे चड आनी चड कुटुंबाच्या सोर सान्यांक देव आमच्या जिवितांत कोण आदारता तांकां सगळ्यांक आमी बाचाव करचे तसले देवाची भुरगीं देवाचो भुरगो देवाचें भुरगें हांवें तुवें जायचें. तर बोपय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया. सोम्याक आमी अर्घ आनी होगलाव दिवया. ताणें आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर आचार्य विजमेचा बसत आज आमचें जिवीत संपूर्ण तरान ताका समर्पण दिवन नव्यान ताची कृपा जोड घेवया. आनी आमच्या कंदाराच्या बुकांत आसा तें गीत येल काळजांत हांव तुका अर्घां दिता. काळीज म्हजें आज हांव तुका भेटयता. बापा आज भेटयता. जेजू आज भेटयता. पवित्र आत्म्या आज भेटयता. सांतीसीन तिंदादीक आमचें जिवीत आमी भेटोवया. आमच्या जिवितांत कितेंय उणेपण आसल्यार तो सगळें भरती करून दितलो. बरी भलायकी सुख संतोष शांती समाधान आशिर्वाद बेसांव तो आमकां दितलो. पण आमी सर्गींच्या राजाक योग्य जावंक आमी देवाची कृपा आमी जोडून घेवया. कांताराच्या बुकांत L3 ऑन पेज नंबर 157 157 157 पेज नंबर. काळजांत तुका अर्घां दिता. काळीज म्हजें तुका आज भेटयता. काळजांत तुका अर्घां दिता. काळीज म्हजें तुका आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. बापा आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. बापा आज भेटयता. काळजांत तुका अर्घां दिता. जिवीत म्हजें तुका आज भेटयता. काळजांत तुका अर्घां दिता. जिवीत म्हजें तुका आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. जेसू आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. जेसू आज भेटयता. तुमचें जिवीत देवाक भेटया. तुमच्या सर गरजो देवाक भेटया. सर तुमच्या काळजाच्या अत्रेक ताका समर्पण दिया. सर तुमचे खंत हुस्को ताच्या पांयान ताळा दवरात. तो तुमच्या विशयान जतन घेता. आमी मागया विविध त्या बसत जायते जाणां गरजेवंत आसात पिडेस्त आसात कश्टातली आसात समेस्त बसत आमी मागया. जो कोण आज जनन दिवसाचे शितात तांचे सांगात आमी संतोष पावया. वी आर विशींग हॅपी बर्थडे टू ऑल दोज हू आर सेलिब्रेटिंग द बर्थडे.
60th birthday Ignatius Sequeira, New York, USA. 60th birthday of Vincent D'Souza, Mulki. Kevin Cardoza, Kemmannu, Bangalore. Dimple Krasta, Bondel. We wish you all very happy birthday. तुमकां बागी जन्म दिवस देवाची विसणार आशीर्वाद आमी मागता. देवा गर्ग आनी होकळाप दितात for the successful wedding program. बऱ्या तरान काजाराचें कार्यक्रम जाल्ल्या पासत एमिलिया देवनुकर कुडुपू तशेंच नवें इस्कॉलाचें वर्स आरंभ करूंक देवान फावो केल्ल्या पासत जॉस्विन डिसोजा, ऑस्ट्रेलिया. तशेंच पवित्र त्रिंदातीच्या सांतिसेम त्रिंदातीच्या मानाक लॉयल डिसोजा, ताने वेस्ट जिवितांसर आशिर्वाद आनी बेसांवां अनुभव केल्यांत देखून रिना सल्डाना कुलशेकर. तशेंच देवान केल्ल्या सर अजापान विजमिता पासत अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा. जायतीं अजापां विजमितां देवातान अनुभव केल्यांत मेरी डिसोजा, पाळ्ळी कारकळा. सुरक्षीत पयण आनी बरें काम देवान फावो केलां देखून फ्रांसीस पात्रावो, कांदिवली. बरें काम तशेंच सुरक्षीत पयण जाल्ल्या पासत प्रिन्सन लोबो, राणीपुरा. तशेंच बरेंपण अनुभव केला एडवर्ड डिसोजा, बंटवाळ. हांचे सवे मेळोन देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवया. अर्घ आनी होकलाप तुका समिया जेजू. अर्घ आनी होकलाप तुका समिया जेजू. विविध त्या पासत आमी मागया. पिडेस्तां पासत, आस्पत्रेंत आसल्या पासत कॅन्सर पिडेस्तां पासत, पोटांत अल्सर, एसिडिटी, गॅस्ट्रायटीस जाल्ल्या पासत, आर मारिल्ल्या पासत, जागाचे समस्या आसल्या पासत, जाग्याचे धाकले रेकॉर्ड जायनासल्या पासत, पयशे दिल्यात पूण फ्लॅट नांवार जावना तांचे पासत, आनी फ्लॅटाचे समस्या, कॉपरेटीव हावजींग सोसायटीचे समस्या आसल्या पासत, सोसूंक जायनातली दूख सोंसल्या पासत, तशेंच मानसीक पिडेस्तां पासत ही आमी मागया. सबार जाणां तरणाटीं आसात तांकां सैरीक जावना तसल्या चल्यां पासत मागया. काजारी जिवितांत माया मोग एकवट ना. गोंय महिला मदें जायते समस्या आसात, कुटुंबां समस्या आसात तांचे पासत आमी मागया. परगांवांत पयण करूंक आशेतात वचोंक जावना, कोवीड पिडा जावन अर्द्यार उरल्यान, मोगाची मनशां थंय हांगासर सांपडल्यात ह्या कोवीड पिडे वरवीं तांचे पासत, काम नासल्या पासत, वेपार वहिवाट रिणांत नश्टांत बुडिल्ल्या पासत, शेताबाटांत बेळें सारकें जायनासल्या पासत, हर एका कश्टांतल्या पासत आमी मागया. विविध ते सावा जिमी विल्सन मास्कारेनस, पुत्तूर. स्पेशल इंटेंशन ऑफ ॲग्नेलो मिनेजेस, बॉम्बे. तशेंच इंटेंशन्स ऑफ जेन फुटाडो, बोरिवली वेस्ट. तशेंच नीट SS एग्जामांत बरे मार्क्स, गुड रँक येवच्या पासत डॉक्टर प्रज्वल फर्नांडीस, सिरसी. समेस्त त्या पासत मागयास. आयकमचें प्रार्थन येसुमिया. आयकमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां सरलेल्या मालगड्या पासत आमी मागया. म्हयन्याचो मरणाचो उगडास एलिझा पिंटो, पांगळा, शंकरपुरा. देवादीन साल्वादोर आनी आलिस. देवादीन फ्रांसीस सल्डाना ऑन 6th डेथ एनिवर्सरी. देवादीन अँड्रू डिसोजा, पनीर. देवादीन हिल्डा नाझरेत, म्हयन्याचो मरणाचो उडास बँड्रा. पुलकतीन आत्म्याचो उडास करता जीवन आनी सेरा मोरास, निडोडी. देवादीन सिस्टर सिंथिया एंजेलिन फर्नांडीस, बँगलोर. सर आत्म्या पासत मागता अश्विन आनी कुटुंब, कॅनडा. देवादीन मोंतिना आनी जॉन सांगतीस, पेंडसे, नगर. देवादीन जॉन आनी बॅप्टिस्ट आनी आपोलीन पात्रावो आनी लुईस लोबो, कांदिवली. कुटुंबां सरल्या मालगड्यांचो उडास करता प्रिन्स्टन लोबो, राणीपुरा. देवादीन फ्रांसीस आनी बेनेडिक्ट डिसोजा, निर्मार्गा. पुलकतीन आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा, कुवेट. आमी सांगता वेळान मागया. सासनाचो विशय दी तांकां येसुमिया. निरंतर प्रकाशाचेर फंगोती समाधानेन ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरलेल्या समेस बोर्दाचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दीत. आमेन. आमी नेमी घालया आनी आमी गावया. काळजान हांव तुका अर्गां दितां, सर्वस म्हजें तुका भेटयतां. काळजान हांव तुका अर्गां दितां, सर्वस म्हजें तुका आज भेटयता. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता, आत्म्या आज भेटयता. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता, आत्म्या आज भेटयता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया,
प्रवेश गीत गाऊया. कोंकणी भक्ती गीता 533 ये 39 संगाता जमल्या बापा तुझे समोर आठवच्या कोकार दौडावन आमचो जिणये अंकार कृपेन केलाय सत्कार. तुझ्या नवान जर संगी मेळता तुझे हाजीरपण बघूंक पावता तुझी दया माया सकोंक सकता तुझ्या बेसावान नंदन जाता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमच्या मोगाच्या मनशांचे मरण आमकां विशेष दूख हाडटा. आयच्या वाचपांनी आमी दावीद रायाचें दूख पळयता. ताचो मोगाचो पूत आबसलोम मरण पावता आसतना तें एक विशिश्ट परिस्थितीन तो बापाय विरोध दावीद राया विरोध उपराटलो. आपल्या बापायकच लगाड काडून ताणें पळयलें आनी तो एका रुखाक शिरकाता. ताचे केस रुखाक शिरकातात. तो रूख उमकाडलो. केंसांक विशेष बांदपाचो आसलो आनी जो ॲप म्हणजे दाविदाचो सुसेवाक ताका भालयो तोपून लगाड काडटा. दावीद रायाक केदे वर्ती एक दूख तो विळाप करता. आनी वांजेलांत आमी पळयता जायरस सिनेगोगाचो अधिकारी विळाप करता आपली धूव पिडेन पडिल्ल्या वेळार आनी उपरांत ती मरण पावल्ल्या वेळार. तर हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना सबार फावटी आमी निराश जाल्ल्या पासत धेदेस्पर जाल्ल्या पासत भरवोस सांडिल्ल्या पासत भावार्थ सांडिल्ल्या पासत देवच ना म्हणल्या बरी आमी जियेल्ल्या पासत देवा कडचें बक्षाणें मागया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सम्मियांका कृकर सम्मियांका कृकर क्रिस्ताका कृकर क्रिस्ताका कृकर सम्मियांका कृकर सम्मियांका कृकर. प्रार्थोया. सर्वेस्पर आमच्या भोवमोगाळ बापा सगळ्या मनान तुजी भजन करूंक तूं आमकां कृपा दी. आमच्या मोगाच्या मरणांत मनशांच्या मरणांतय आमी निराश आनी देदेस्पर जायनाशी बगार तुजी मांडावळ आमी स्विकार करून आमच्या मोगाच्या मनशांच्या मरणांतय पुनर्जिवांतपणांतय बरवसो दवरूंक आनी तुज्या येवजणे प्रकार भावार्थान थीर रावोंक तूं आमकां फावो कर. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सामुवेलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. अबशालोम अवचित दाविदाच्या सेवकांक मेळ्ळो. तो एका कसराचेर सवार करतलो आनी कसर एक व्हड सिंदूर रुखांतल्यान वेताना ताच्या माथ्याचे दाट केस रुखाच्या
फांट्यांक शिरकाले. कसर ताच्या पंदल्यान धांवलो आनी तो आकाश आनी पृथ्वी मदें उमकळ्ळो. कोणे एकल्यान हें पळयलें आनी जोवाबाक सांगलें, आबसालोम एका सिंदूर रुखार उमकळोन आसलेलो हांवें पळयलो. जोवाबान आपल्या हातांत 3 भाले घेतले आनी आबसालोम रुखार जी वस्तू उमकळोन आसतना ताणें ते ताच्या काळजाक तोपले. दावीद 2 दरवट्यां मदें बसून आसलो. पारेगार पागोरार दरवट्याच्या माळयेर चडलो. ताणें भोंवतणी नदर घाली तेन्ना एकलोच येतेल्या एका मनशाक ताणें देखलो. पारेगारान रायाक उलो केलो आनी ताका हें सांगलें. रायान म्हळें, तो एकलोच आसा तर तो बरी खबर हाडून येता. रायान म्हळें, बगलेक वच आनी हांगा उबो राव. तो बगलेक वचून थंय उबो रावलो. तेन्ना कुशीत आयलो आनी ताणें म्हळें, राया, म्हज्या धनयांक एक बरी खबर. आयच्या दिसा सर्वेस्परान तुजे विरोध उठलेल्या सगळ्यांच्या हातांतलो तुका निवारून तुजो पक्ष घेतला. पूण रायान कुशिताक विचारलें, तरणाटो आबसलोम सुरक्षीत आसा? कुशितान जाप दिली, राया, म्हज्या धनयांच्या दुस्मानांक आनी तुका वायट करूंक येवजितात त्या सगळ्यांक त्या तरणाट्याची गत फावो जावं. दावीद सगळोच कलकल्लो. तो दरवट्या वयल्या कुडाक गेलो आनी रडलो. आनी वता आसतना ताणें म्हळें, म्हज्या पुता आबसालोमा, म्हज्या पुता आबसालोमा, तुजे बदला हांव मेल्लो जाल्यार बरें जातें. आबसालोमा, म्हज्या पुता. राय आबसालोमा पासत रडता आनी विळाप करता म्हूण जोवाबाक खबर मेळ्ळी. अशें जैताचो तो दीस सगळ्या सैनाक दुखाचो दीस जावंक पावलो. कित्याक राय आपल्या पुताक लागून दुखान भरला म्हूण सैनिकांनी त्या दिसा आयकलें. झुजांत पळोवन धांवल्ल्या उपरांत आपलें तोंड दाखोवंक लजेतेल्या मनशा भाशेन सैनीक त्या दिसा सोर्या शहरांत भितर सरले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्परा, आयक म्हजें मागणें आनी जाप दी म्हाका. आयक म्हजें मागणें आनी जाप दी म्हाका. सर्वेस्परा, आयक म्हजें मागणें आनी जाप दी म्हाका. हांव पळय अनाथ आनी दुर्बळो जावन आसा. जर हांव तुजो भक्त तर म्हजो जीव तूं सांबाळ. तुजेर पातयेवन रावलेल्या सेवकाक तूं राख. श्लोक. सर्वेस्परा, आयक म्हजें मागणें आनी जाप दी म्हाका. तंस म्हजो देव, म्हजी दया कर सैबा. दीस रात तुकाच हांव उलो मारतां. तुज्या सेवकाचें काळीज संतोस बरीत कर, कित्याक तुकाच म्हजो आत्मो उबारता न्हयवे. श्लोक. सर्वेस्परा, आयक म्हजें मागणें आनी जाप दी म्हाका. तूं देवा दुलोभ आनी कणवाळो. तुका उलो मारतल्या थंय दया मायेन भरलेलो. म्हज्या मागण्यांक कान दी सर्वेस्परा. म्हज्या खालत्या विनवणेक जाप दी. श्लोक. सर्वेस्परा, आयक म्हजें मागणें आनी जाप दी म्हाका. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. क्रिस्तान आमचे रोग आपणांचेर घेतले आनी आमची पिडाशिडा ताणें ववयली. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. भगवान मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू परत्यान मशव्यार सोडून सरोवराच्या पेले तडेक उतरलेल्या वेळार वडेक लोकां जमो ताचे भोवार एकठांय जालो.
तो सरोवराच्या तडीर आसतना सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यापैकी एकलो जाहीर नांवाचो थंयसर आयलो. जेजूक पळयतच तो ताच्या पांयां पडलो आनी हे परी परातून म्हणालो, म्हजी धूव मरणाच्या तणीर पावल्या, तूं येवन तिचेर तुजो हात दवर, तशें ती बरी जातली आनी वाचतली. जेजू ताचे सांगाता भायसन गेलो. लोकांचो व्हड जोमो ताच्या फाटल्यान वेतलो आनी ताका अडसितालो. 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाच्या पिडेन कश्टातली एक स्त्री आसली. साबार वैजांच्या हातान पडून ती कश्टाल्ली आनी आपले आसले सगळें तिणें वखदांक करशिल्लें. तरी कांय पुनी बरेंपण जोडच्या बदलाक तिणें पिडा सडस करून घेतिल्ली. तिणें जेजू विशयांत आयकल्लें देखून लोकां जम्यांत रिगोवन ताच्या फाटल्यान ती गेली आनी ताचें आंग वस्तूर आपडलें. फकत ताचें आंग वस्तूर आपडीन जाल्यार हांव बरी जातलें म्हणून तिणें चिंतलें. तक्षणच तिची रक्ताची झर सुकली आनी आपली पिडा गूण जाली म्हूण तिका जिवा भितर भोगलें. तेदवा जेजू आपणा भितरली सकत भायर गेली म्हूण समजलो आनी लोकां कुशीन फाटीं परतून म्हज्या आंगवस्त्राक कोणें हात लायलो म्हणून विचारूंक लागलो. शिसांनी जाप दिवन म्हळें, लोक तुज्या आंगार पडटा ते तूं पळयताय आनी म्हाका कोणें हात लायलो म्हूण तूं विचारताय. पूण जेजू आपणाक कोणें हात लायलो म्हूण सोदूंक हेणे तेणें पळयतालो. तेदवा आपणा थंय कितें घडलां तें जाणा जावन ती स्त्री भियान आनी कांपोवन ताचे मुखार आयली आनी पांयां सर पडली आनी सगळें सत आसा तशें ताका सांगी लागली. तो जेजू तिका म्हणालो, धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली, समाधानान वच आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं. तो अशें उलोवन आसतनाच सिनागोग अधिकाऱ्याच्या घरा तावन जण येवन सांगी लागले, तुज्या धुवेन प्राण केलो, आनीक मेस्त्रीक दोस्सो कित्याक? पूण तांणी म्हणलें तें गुमान करिनासतना जेजून जायराक सांगलें, तूं कांय भियेनाका, तुवें सत मानल्यार मात्र सई. उपरांत पेद्रू, जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव ह्या तेगांक शिवाय हेर कोणाकच आपणा सांगाता येवंक ताणें सोडलें ना. ते अधिकाराच्या घरा लागसर येवन पावतना जेजून बोबाट विळाप आनी रडणें आयकलें. तो त्या घरा भितर सरलो आनी तांचे लागीं म्हणालो, कित्याक ही गडबडी आनी हे रडणें? चली मरोंक ना, ती न्हिदल्या. हें आयकून ते ताका हांसोवंक लागले. पूण ताणें तांकां सकटांक भायर केली. उपरांत चलयेच्या आवय बापायक आनी आपल्या संगात्यांक घेवन चलयेक न्हिदायिल्ल्या कडेन तो भितर गेलो. चलयेचो हात धरून तिका तो म्हणालो, थालिता कुम, तशें म्हळ्यार चलये उठ म्हूण अर्थ. तक्षण ती चली उठली आनी चलोवंक लागली. प्रायेन ती 12 वर्सांची. थंय आसलेली सगळीं भोव चड विजमीत जाली. पूण कोणाकच ती खबर कळ्ळें न्हय म्हणून ताणें तांकां कडक ताकीद दिली. उपरांत चलयेक खावंक दिजय म्हणून ताणें तांकां सांगलें. देवाचें उतर हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं बक्षुपातकां आमची वाडोवंक पावता आमचो. भोवमोगाच्या न्हू आयच्या वांजेलांत समियान जेजून जायराच्या धुवेक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठोवचें घडीत वयर आसा आनी पंदा आसा. मदगात 12 वर्सांच्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक जेजू गूण करता. हें घडीत आसा. अशें सँडवीच कित्याक केलां? सामार्कान कित्याक तें सँडवीच केलां? या तें जेजू जायशें कित्याक करता? जाहीर पळया, जेजू लागीं येता आनी म्हणटा, समिया जेजू, तूं म्हज्या घरा ये, म्हज्या धुवेचेर हात दवर आनी ताका गूण कर, तें कित्याक पिडेस्त आसा. आतां जेजू घरा वचूंक गळाय करता, सवकास करता, ताच्या बदला वाटेर तो रावता आनी थंयसर रक्तस्रावाची स्त्री येता आनी आपडटा आनी बरी जाता. आनी ताच्या उपरांत ताचे लागीं उलोवंक की जेजू वेळ काडटा. आनी अशें जायराच्या घरा वचूंक गळाय जाता. जावंक बरो एक दीस गेलो आनी थंयसर जायराची धूव मरण पावता आनी ताजे उपरांत जेजू तिका गूण करता. कित्याक? जायराच्या भावार्थांत मोगाच्यान थंयसर जायते उणेपण आमी पळयता. जेजू थंय तो भावार्थ ताचो आसलो की जेजूक आसा जाल्यार कितें जेजू गूण करूंक शकता. पूण जेजून आपणाच्या घरा येवन आपल्या भुरग्याक बरें करी जाय म्हण तो चिंता. म्हणजे ताच्या भावार्थांत इल्लें उणेपण आसलें. पूण त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रिये ती भावार्थ कितलो व्हरतो, आपूण जेजूक आपडल्या तक्षण हांव गूण जातली. म्हणजे तिचो भावार्थ व्हरतो, तक्षण ती बरी जाली.
पूण जायराती ग्रेस काय आसली, शिकप आसलें, बुदवंतो, जाणारी तो, लोकांचो मुखेली तो, देखून ताच्या थंय आसलें तें व्हडपण आनी गर्व आनी हंकार जेजूच्या भावार्थ, जेजूचे दवरल्या भावार्थांत एक उणेंपण थंयसर आसता. देखून जेजू ताका स्पश्टरान हें घडीत पळयशें करता ताणें. रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन आपुडचें आनी बरें जावचें. देखून तूं भावार्थ दवरशी जाल्यार तुजी धूव बरी जातली. तुजी धूव मेल्यारय भावार्थ दवर. आनी जेजू थंयसर वतना आमी पळयता घरचो लोक सयत हांसता. चल ही मेल्या आनी हो ताका मरो ना, पिडेस्त आसा या मरो ना म्हणटा. जाल्यारय जेजू थंयसर वेता आनी सकडा मुखार व्हरतें अजाप करून दाखयता. जेजू थाबिता खुमी म्हणटस तक्षण मेल्लें भुरगें सयत जिवन जाता. म्हाका न्हू आमचो भावार्थ त्या रक्तस्रावाच्या स्त्री बरी वर्त जावं दी. जायरा बरी आसलो भावार्थ आसल्यार तो आनीकी चड नितळ निर्मळ आनी गूंड दृढ आनी देवाक मानवंचेच असलो भावार्थ जावं दी. आमेन. बापा फळ वावरासो गौतमच्या मोगासो कळत्या कळसा वरत्या मोगा तुका आज भेटोवचो किरकोळ आमचे जीवन तुका भेटून दिता सेवेच्या स्फेरीता आमकां म्हणून मागता. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान सर आमच्या गरजा आनी त्या सवा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्की अपवी सभेच्या दबाक सर्वेस्वर मानून घे. सर्वेस्परा आमी तुजीं साकरां तुज्या वेदीचेर हीं दानां हाडून दवरता. प्रसन्न जावन ती तूं मानून घे आनी ती बदलून तांचे वरवीं तुजी सडवण आमकां लाभय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेश्वरा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धेनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदेदार आनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगडता आनी तीरबरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक आत्रेगून रावता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र दरबारांचो सर्वेश्वर तूं सगळ्यांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सगळीं तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नांवी येता ताका जय. पूण सगळीं तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या अपवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं सुम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका दिन वासून ताणें तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. बावडतासो घोट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्या येतलो. बापा जेसूच्या मरणासा आनी पुनर्जिवांतपणासा आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत तर आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती याचाकी वर्गा बराबर तूं आमकां प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या सर मालगाड्यांचो आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्टकांनी मेल्ल्या समेस्तान तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यांत. सांत जोसेफ फेर्नांडमेट्स, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन आनी एसविडीचे मारतेर त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोवो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. देवाचें राज सगळ्या मनशा कुळाचेर येवच्याक आमी भोवभक्तीपणी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सगळेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां स्वस्थ काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुतीन ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतलें आमच्या पातकाच्या बंदपासांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. तू त्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचेर न्ही पण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान फोव कर. माया मोगान एकवटान जियोंक तुजी कृपा दी. जो जियेता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सम्या जेजूची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवय आसूं. माया मोगाचो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां समाधान. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संकवेत हांव ती आमचे झरती आनी केस्ताडीन जावं पूण ज्या काकुतीन आमच्या कुडीक तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेले आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचे भाग म्हाका फोव ना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. कुंभाराचें गीत गीत संको डी 46 पान संको 164 पेज 164 डी 46. म्हज्या काळजान सम्या तूं ये, मोगान तुका स्वागत करता. दुर्बळ वेळा काळीज म्हजे नंदन जावं तें तुज्या येण्याक. उंड्या रुपार तूं काळजावूं म्हजे आत्मीक पोशण जाता. सेवच्या तुका नाफावो म्हाका, पूण म्हाका तूं कृपेन भरता. सेवच्या तुका नाफावो म्हाका, पूण म्हाका तूं कृपेन भरता.
अत्रेकाच्या कुंभाराच्या मागण्या आमी करया. दोळे जांपया आनी समया जेसूचें दर्शन आमी घेवया. मोगाळा जेसू भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं खरोच हजर आसाय तू खरोच सोजर आसा म्हूण हांव पाती येता. म्हूण हांव पातये येता. तुका म्हज्या काळजांत हांव स्वागत करता तुका म्हज्या काळजांत हांव स्वागत आनी हांव तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुका वेंगून सदांच म्हज्या सांगाता तूं राव. सदांच म्हज्या संगता तूं राव. म्हजो भावार्थ वाडय. म्हजो भावार्थ तूं सर पदवेदार. तूं सरपदवेदार. तुका साथ जालें कितेंच ना. तुका साथ जालें कितेंच तुका हांव आपडत आसतना तुका वापरतास तुज्या दैवीक सक्तेन तुज्या दैवीक सक्तेन म्हाका बरी भलायकी लाभता म्हाका बरी भलायकी आनी सासनीक जिवीत तूं म्हाका दिताय. आनी ससने जिवीत तूं म्हाका ह्या बरवशान तूं म्हाका चलोवन व्हर. त्या बरवशान तूं म्हाका चलोवन व्हर. आमेन. आमेन. प्रार्थोया. देव आमच्या भोवमोगाळ बापा सोडवणेच्या ह्या जेवणान तुवें आमकां नवें जिवीत दिलाय. सासणाच्या सुखा फावोंक आमकां आदार फावो करताय. ह्या तुज्या देण्या वरवीं खरो भावार्थ सदांच आमचे थंय थीर आसो आनी तो वाडत वचो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मोगाच्या दैवीक लोरेत्र मंदिराचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान हरी एका सकाळीं थंयसर युट्यूबाचेर सगळ्या संवसारार तें प्रसार जाता. तशेंच दैजीवळ टीव्हीचेर सकाळीं 6:30 तावन 7:30 वरां पर्यंत आसता. आनी तुमकांय आमच्या मिसावांत वांटेली जावंक मन आसा. फूल ह्या फुलाची फाकली तुमकां दान दिवंक मन आसा तर तुमी आमचे वेबसायट DCCMULKI.in हांगासर वेचें. DCC मुल्की म्हणजे डिवायन कॉल सेंटर मुल्की .in हांगासर वेचें. थंयसर लव ऑफरींग आसा. थंयसर तुमी दिवचें सांगात. तुमचे विनवणी दिवंक आसल्यार थंयसर इंटरसेशर प्रेयर्स आसात. प्रेयर रिक्वेस्ट आसात. तशेंच सांगाता थंयसर तुमकां मिसाची बलिदानाची त्या सावन दिवंक अवकाश आसा. मास इंटेन्शन्स अशें मोगाचें न्हू. आमी सांगाता मेळोन देवाचें राज जियेवया आनी प्रकट करया. वचोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे होडुकार. संको E16 5 202. सोनिया गवळ्या म्हज्या सोनिया अर्गां तुका सुर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका सोनिया अर्गां तुका किरकोळ रचनेक म्हाका बागलोय मासारतान तुज्या म्हाका पसलोय सुर्गी खाणान म्हाका दादोस केलोय सोनिया गवळ्या म्हज्या सोनिया अर्गां तुका सुर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका सोनिया अर्गां तुका मोगाळ पुत्रा सोवे अंकुवार मोरी आशीर्वादीम आमकां भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.